सरकारी प्रकल्पांच्या कंत्राटदाराच्या विरोधात कागाळी वाढत चल्ल्यात. नवी कॉलनी साळांतल्या गणपती देवस्थानाचे कम्युनिटी हॉलाचे कामूय हायकोर्टात वचपाचे तयारीत आसा. कंत्राटदारान साप बाबत काम केलां. पूर्ण हॉल मोडचो आनी परत बांदचो, नाजाल्यार कोर्टात वतले. थळावो एक्टिव्हिस्ट मेघश्याम रावतान शिटकावणी दिल्या. मिशन कमिशनाचें हांगा मिक्सिंग फिक्सिंग जालां आनी तातूंत पंच आनी आमदारय सामील आसा असोय ताचो आरोप. देवळाचे हॉल सरकारी खर्चांत बांदून दिवपाचो सपाटो गोंय सरकारान लायला. पूण कांय कडेन कंत्राटदार, थळावे पंच, थळावे आमदार हात मेळोवणी करून मिशन कमिशनांत वांटेकार जावन कामाची वाट लायतात. थळाव्यांचो जीव धोक्यांत घालतात असो आरोप करपी पुराव्या सयत फुडें येवपाक लागल्यात. पुनर्वसन जाल्ल्या साळांत 51 लाखाचें काम अशेंच वादांत आयलां. थळावो एक्टिव्हिस्ट मेघश्याम रावत कितें सांगतात ते आयकात. पयलीं सीएमाक मेळोन येयला की हे इमिजिएटली हेचेर इन्क्वायरी जावन हो फूल हॉल डेमोलिश जावन हॉलाच्या त्या कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ल्या तेच्या कडल्यान परत फूल तो हॉल ज्या पद्दतीन कॉन्ट्रॅक्टान मेन्शन केले कितले लोकांक कितले सिमेंट त्या पद्दतीन तो हॉल जावंक जाय. आनी हेंचेर जे कोण सामील जाले तेंचेर सीएमान एक्शन घेवंक ना. जर हेचेर एक्शन घेवंक ना जाल्यार लोकां खातीर, लोकांच्या जिवाच्या धोक्या खातीर आमी थंय उपोशणाक बसतले हे सीएमाक सांगता. आनी हे इंजिनियर आनी तो कॉन्ट्रॅक्ट दुसरे बिचेलचो जो आमदार आसा तो आयज कांयच उलयना. हो आमदाराचो जो भाव आसा तो त्या कॉन्ट्रॅक्टरा वांगडा थंय गजालींक आसता. थंय तो त्या वाड्या वयलो एक पंच आहा देविदास नायक, हो भितर इनवॉल्व आसा. हो लोकांक जमयता, लोकांक कमिशनां दिता, एकठांय करता. पण आमदार हेचेर कांयच उलयना. आमदार कित्याक उलयना हो आमदार जाणा. आमदारान स्पश्टीकरण दिवपाचें. पण आमदाराक सांगता बिचोलच्या आयज तुका त्या लोकांनी निवडून दिल्लो आहा अशें तुमी जे लोकां कडेन जे लोकांच्या जिवा कडेन जे खेळटा, आमदारानच नाल्ल फोडलो त्या हॉलाचो, जाल्यार आयज 8-10 दीस जाले ह्या आमदाराच्या एक उतरान तो स्पश्टीकरण दिना. हेचो अर्थ कितें लोकांनी समजोवपाचो की हे आमदार इनवॉल्ड आहा, आमदाराचो भाव ह्या कमिशनान इनवॉल्ड आहा. हे आमदारान स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा. आमकां सगळ्या कडेन वयचें पडलें कित्याक आमदारा कडेन वचून कांय जावचें ना हें आमकांय खबर आहा. म्हणून आमी DRD कडेन गेले, विजिलन्स कडेन, आनी फाल्यां आमी PL दाखल करता हायकोर्टान. कित्याक ह्या लोकांच्या जिवाचो प्रस्न आसा. सरकारी कामां कंत्राटदार बाबत आनी हलक्या दर्जाची करतात अश्यो कागाळी जायत्या वाठारांतल्यान येवपाक लागल्यात. नवे साळ पुनर्वसन कॉलनींतलें देवळाचें सभाघर अशेंच वादांत सांपडलां. कोणाक कोण विचारपी ना. कागाळी केल्यार आमी सगळे भाऊ मेळून मिसळून खाऊ अशें चलता अशें म्हणत पॉलिटिकल एक्टिव्हिस्ट मेघश्याम रावतान थेट कोर्टात खेचपाची तयारी चलयल्या. आयकात ताज्याच तोंडांतल्यान ह्या कामाची अवतिकाय. आयज DRD मार्फत साळ पुनर्वसन जे गणेश मंदिर आसा थंय एक कम्युनिटी हॉल बांदला. तो ऑलमोस्ट तेजे कॉस्ट ऑलमोस्ट अरावंड 51,73,000 तेजे कॉस्ट आसा. तेणी कितले तरी 300-350 पिशव्यो हाडलेल्यो अश्यो सिमेंटाचे. पण हांवूय एक कन्स्ट्रक्शन लायनीन आहा, तो जो स्लॅब येदो व्हडलो आहा ताका मिनिमम 700 ते 800 पिशव्यो वचपाक जाय. टॅक्निकल तुमी पळोवंक गेल्यार. पूण तेणी जे सिमेंटाचे पिशव्यो म्हाका दिसता 170 काय कितें 200 यूज केल्या आनी 130 रिटर्न येल्या. ते अख्ख्या स्लॅबान फक्त खडी दिसता. आनी अशें जर तुमी मारीत जाल्यार ते कोसळटा. म्हणजे इतको घातक तो हॉल जाल्लो आहा. तेन्ना खंय तरी हे जे ऑफिसर भितर करप्शनान जे इनवॉल्व आसा पळय ते खंय तरी ते सेटिंग लावपाक हेंचें चालू जाला. पूण हांव सांगूंक सोदता की हे जे कोणी कृत्य केला तांकां सीएमान आनी जे ऑथॉरिटी तेंच्यांनी इमिजिएटली सस्पेंड करपाची गरज आहा. कित्याक अशें जे कृत्य करता हे लोकांच्या आयुश्या कडेन खेळटा की लोकांच्या जिवाचो प्रश्न आसा. हांकां हे जे कमिशनाचे ऑफिसर, इंजिनियर जे कोण इन्चार्ज हे जे कमिशनाक खाता पळय ते इतले लुटपाक लागले आहेत गोंया. प्रत्येक गोष्टी कमिशना, प्रत्येक गोष्टीक करप्शना. आतां म्हाका सांग, एक देवाच्या हॉलाक सुमार तुमी सोडिना. आनी ही परिस्थिती जर तुमी जर पळयल्या, सगळ्यांनी व्हिडिओ पळयल्ले आसा, एक पळया तुमी कितें आसा हे. म्हणजे जसो पावस पडटा पळय तशी परिस्थिती. आनी जेन्ना ह्या इंजिनियराक सांगलें तो म्हणटा प्लास्टर केलें काय सारकें जातलें. पण तेका इतलें खबर ना प्लास्टर केल्यार तुमी वयल्यान धाकतले पूण भितर जो तेचो जो खोकला जाला पळय हेचेर कोण जबाबदार. फाल्यां ते कोसळ्ळ्यार कोण जबाबदार. आनी म्हणून आयज आमी विजिलन्सान येयल्ल्या कित्याक सगळ्या वाटेन आमी आयज प्रयत्न करतले.
आनी सरकाराकय सांगता की हे अशी जी कामां जाली आयज लोकांचो जीव धोक्याना, थंय जे लोक जे कोण त्या देवा कडेन वयतलो तेंचो जीव धोक्याना. गोवा 365 खातीर विन्संट रुजारियो, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली.